म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आपलें जिवीत ताणें पूर्णपणे जेजूक भेटयलें. जशे भाशेन आतां आमी ह्या मागण्यांतल्यान भेटयलां तेच भाशेन ताणेंय भेटयलें आनी जेजूचें रूप तो जावन आपलें जिवीत सारूंक लागलो. ताका लागून आयज पर्यंत जेजू ताचे सोबे वावुरता. आमच्या जिवितान आयच्या दिसा जेजू वावरूंक हें पयलें मागणें आमी म्हणया. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका धादोस कर, न्हाणूय म्हाका उदकान कोणवाळाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका घट करात. तूं बरव्या जेजू चिंतान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, तुजे सोशिलो कोटसून म्हाका कितेंच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सुरशी येवंक तूं म्हाका फॉर्माय, सांतां भोगतां सांगाती सदां काल तुका वाखाणच्याक. म्हज्या मोगाळा भयणी आनी भावांनो, आमची खाजगी मागणी जी आसात ती सगळीं आतां आमी ह्या बेसांव आदी ताचे पांय दवरया. जीं कोण दुयेंत आसात जावं भुरगीं तरणाटीं वाडलेलीं आनी जाणटेलीं, तांकां देवान ताच्या मागण्यांतल्यान स्पर्श करची आनी तांकां पेकोवणी दिवची, कुडीची, मनाची, आत्म्याची. दुसरें म्हणजे खूब जाणांनी तरेतरेच्यो गरजो त्या पासत मागणें करूंक लायलेलें आसा. त्या सगळ्या जाणांक ह्या मागण्यांत आमी दवरया आनी भाग्यवंत फ्रांसीसाच्या मागण्यांत आनी विनोतींतल्यान तांकां हें सगळें बरेपण देवा सोबें फावो जावच्याक मागया. सगळी आमची मागणी देसा मनांत दवरया. जीं कोण प्रवास करतात, जीं कोण अभ्यास करतात, जीं कोण परिक्षा दिता, जीं कोण खूब कश्टवतात, ह्या सगल्यांक आतां मागण्या धरून तांचेर आशिर्वाद मागया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगल्यांच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरकुटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी जो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्याचो वे बापाक वाखाणटा. आमेन. आनी सोरपो दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.